स्वर्गांत थावन देवलोलो उंडो अशें जेजून म्हणलें देखून जुदेव ताचेर गुणगुणूंक लागले. हांव तुमकां सच सांगता, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यान माना केलो आनी ते मरून गेले. पूण हो आसा स्वर्गांत थावन देवलोलो उंडो. कोणूय तो खाता जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गांत थावन देवलोलो जिवो उंडो. उंडो खाता तो सासणाक जियेता आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजें मांस. बाबण्यानो, जेजू जावन आसा जिवो उंडो. निमाण्या जेवणार आसतना ताणें म्हणलें, ही म्हजी कूड. आनी हो जेजू दर एका मिसाचे भेटेन आमच्या काळजान येता. बाबण्यानो, मिसाचे भेटेन भोगतीन वचुया. जायते फावटी आमी आयतारचो खायदो म्हणून वेता, दुसरे पयतली म्हणून वेता. बाबण्यानो, खंयच्याय दिसाचें मीस तें जावं, कसलेंय मीस तें जावं, मन्नाचें मीस जावं, कसलेंय कोणाचें इंतेसांव जावं, हांव जेजूक मेळूंक वेता. जेजू म्हज्या काळजान येता. जिविताच्या उंड्याक मेळूंक वेता. जेजू सांगाता हांव एक जाता म्हणटच जेजूचेर विस्वास ठेवन मिसाचे भेटेन भोगतीन वांटो घेवया.